भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 170 दिसाची एक उतार आज आमकां जेजू नातानयलाक म्हणटागी अपुरब्यान म्हणटागी पळय फिलिपान तुका आपोवच्या आदी आंजराच्या रुखामणी तूं आसता आसतना हांवें तुका पळयलो हांवें तुका पळयलो हांवें तुका पळयलो हांवें तुका पळयलो. आंजराच्या रुखामणी आसता आसतना फिलिपान तुका मागीर आपयलो. फिलिपान तुका आपोवच्या आदींच आंजराच्या रुखामणी तूं आसता आसतना हांवें तुका पळयलो. हांवें तुका तुवें खरो इस्रायल घर तुवें कापाट पडना बट आंजराच्या रुखामणी आसता आसतनाच हांवें तुका पळयलो. त्या खातीर नतानएल म्हणटागी भोव आपुरब्यान पळय मेस्त्री तूं देवाचो पूत. आज आमी म्हणूंक जाय मेस्त्री तूं देवाचो पूत. मेस्त्री तूं देवाचो पूत. मेस्त्री तूं देवाचो पूत. आज तुवें म्हाका पळयलाय तुवें म्हाका पळयलाय तुवें म्हाका वळखलाय. म्हजे विशयी सगळें तुका कळीत आसा सगळें तुका कळीत आसा तुका कळीत आसा कित्याक तूं म्हजो देव. त्या खातीर किर्तन 139 आमकां म्हणटा की साम 139 आमकां म्हणटा सर्वेस्परा तुवें म्हजी परिक्षा केलाय म्हणटा की उतार आनी तूं म्हाका वळखताय तूं म्हाका वळखताय तूं म्हाका वळखताय. हांगा जेजू म्हणटा हांवें तुका पळयला हांवें तुका पळयला. हांगा प्रत्येक देवचित्र म्हणटा हांव तुका वळखता हांव तुका वळखता. आमचो देव आमकां वळखतलो ताची हर एकडी ताची नदर आमचेर ताणें लायलेली आसा. त्या खातीर वळी 2 आमकां म्हणटा साम 139 वर्स 2 म्हणटा की हांव केन्ना बसता केन्ना उठता तें तूं जाणाय. पयस्तान म्हजी चिन्नां तुका कळीत आसात. आज कितें चिंतून आसाय तें देवाक कळीत आसा. आज कोणाक कितें करीचें म्हूण चिंताय की बरें करीचें म्हूण चिंताय की वायट करीचें म्हूण चिंताय की अन्याय करचें म्हूण चिंताय की फोर्साक सावन कोर्टांत उबें जायचें म्हूण चिंताय की हेरांचें नांव पाडीत करचें म्हूण चिंताय की आज कितेंय चिंताय हे बरो हुद्दो जोड घेवचें म्हूण चिंताय की ह्या बऱ्या कामाक भायर सरते आसाय तें चिंतून आसाय की तूं आज कितें प्रकारचें म्हणून हे सगळें देवाक कळीत आसा. परतून म्हणटा की हांव चलता की आड पडटा
तेतून पळयताय. सगळ्यो म्हज्यो करण्यो तुका कळीत आसा. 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 आज मोगाच्यो न्हू, आमच्यो करण्यो सगळे देवाक कळीत आसा. कोणाक कळीत आसा? देवाक कळीत आसा. तर देव विश्वासी ताचे नदर हर एक दिसा आमचे ताणें लायलेली आसा. त्या तसल्या देवाक एक घडी आमी अर्घा दिवया. दोळे आमचे धांपया आनी म्हणया, मोगाळा बापा तुका आमी अर्घा दिता, वाकणटाव, दिनवासताव. तूं आमकां पळोवन आसाय. आमचे करण्यो तुका कळीत आसा. आमची अस्कत काय तूं कळीत आसा. आमच्या मदीं कितली इराराय, चंचलपण आसा, वायट चिंतप आसा, हे सगळें तुका कळीत आसा. थोडे आमच्या मदीं घात आसा, हेय तुका कळीत आसा. बापा जाल्यारय तूं आमचो मोग करनासय न्हय गी. कोणीय सांडला रे, तूं आमकां सांडटा तसो देव न्हय न्ही गी बापा. त्या तुज्या वर्ते विश्वासी मोगा खातीर ह्या सकाळीच्या वेळा तुका आमी अर्घा दिता बापा, वाकणटा बापा, दिन वाचता बापा. आनी तुज्या मोगांत आज एक जावन रावन आयचो दीस आमी आराम करता. मोगाच्या न्हू आज उतार म्हणटा की आमकां हेब्रेवाच्या पत्रांत 12:14 हिब्रू चॅप्टर 12 वर्स 14 आमकां अशें म्हणटा, एक उतार आज आमी जिखून धरूंक जाय. ह्या उतरा प्रमाणेच आज आमी इल्ले जियोंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. आमच्यान सगळे आमी कशे पटी चेंज जाता म्हणूंक जायना. इवन हांव जावं दी तुमी जावन आमी सगळीं मनशां ह्या मनशा कुळाच्या मदें आमी आसतना जायते वायटपण अस्कत काय इरार आमच्या जिवितांत जायत वर्ते आसा जाल्यार आमकां बळ दिता आमचो देव जावन आसा. आमकां राखून व्हरचो आमचो देव जावन आसा. तो सदांच आमच्या सांगात आसा. हेब्रेवाच्या पत्रांत 12:14 अशें म्हणटा, सक्टा लागीं समाधानान जियोंक आनी भागेवंत जावंक सोदा. सक्टा लागीं समाधानान जियोंक आनी भागेवंत जावंक सोदा. परतून म्हणा, सक्टा लागीं समाधानान जियोंक आनी भागेवंत जावंक सोदा. परतून म्हणया, सक्टा लागीं समाधानान जियोंक आनी भागेवंत जावंक सोदा. म्हाका सय म्हणून घेवंक जाय. म्हाका सय म्हज्या कुडी सदां सक्टा लागीं समाधानान तुवें जियोंक जाय. म्हज्या मोती सक्टा लागीं तुवें समाधानान जियोंक जाय. आनी प्रत्येकदां तुवें भागेवंक जाय जे तुजे कुडी सवंक जाय. अरे एका दिसा नाजाल्यार कुडीन सांगल्या बरी आमी आयकुचें न्हय, आत्म्यान सांगल्या बरी आमच्या कुडीन आयकूंक जाय. अरे बरी कूड म्हणटा न्हिदे, आमी न्हिदून वता पडटा. कूड म्हणटा सोरो पिये, आमी पियेता. कूड म्हणटा तशें कर, आमी करता. कूड म्हणटा अशें कर, आमी करता. आत्मो वर्तो जावन आसा. आत्मा म्हणटा, आत्मा कुडीचेर दबाव घालन कुडी कंट्रोलार दवरूंक जाय. त्या खातीर सांत पावल म्हणटा, तुमी आत्म्या प्रमाणे चला. अपुर्ब्यान म्हणटा की प्रत्येक तरां तुमी आत्म्या प्रमाणे चला. आत्मा कशें चलयता तशें आत्म्या प्रमाणे चला. ह्या संवसाराच्या हांगा म्हणटा पळय, गलातगराच्या पत्रांत 22:5-16 गॅलेशियन चॅप्टर 5 वर्स 16 पळया. आनी आतां हांव तुमकां सांगता, आत्म्या प्रमाणे चला. कितें करा? आत्म्या प्रमाणे चला. कितें करा? आत्म्या प्रमाणे चला. आत्म्या प्रमाणे चला. त्या वेळा म्हणटा की आत्म्या प्रमाणे चला. त्या वेळा रक्त तामसाच्यो ओडण्यो तुमी दादूशी करची ना. रक्त तामसाच्यो ओडण्यो तुमी दादूशी करची नात. हांगा म्हणटा की परत हेब्रेवाच्या पत्रांत आमकां सक्टा लागीं समाधानान जियोंक आनी भागेवंत जावंक सोदा. भागेवंत जावंक सोदा. ह्या दिसांनी हांव पळोवन आसा कितलोय भाव भयणी वेळ आसतो विबाड करनासतना देवाचे उतार घेवन बसता. कितल्या लोकांचे टेस्टिमोनी हांव आयकून आसा. कितले लोक मेळ्ळ्या वेळा म्हाका सांगून आसा. आनी खंय हांव कन्वेन्शनाक वता. हांव गोवा आसलो, इवन चिकमँगलोर, ते कन्नडा उलयतलो अपुर्बायेचो लोक आनी प्रत्येक तरां ते लोक हर एकलो बायबल घेवन येयला. बायबल उकली सगळे बायबल उकलून आसात. हांव पयर हांगा गेलो खंय आमच्या डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटरान कितल्या लोकांचे आतां बायबल. ह्या म्हज्या मोगाचें न्हू बायबल आमच्या हातीर जावन आसा. हांगा म्हणटा की आमकां कितें म्हणल्यार रे पण हरी सक्टा समाधानान जियोंक सुद्दां आनी भाग्यवंत जावंक सुद्दां तेवढं मात्र तुमी सोम्याक पळोवंक शकतल्यात. आमच्या जिवितान प्रत्येक तरान आमी समाधानान जियोवया. त्या खातीर जेजू म्हणटा न्ही की आमकां जुवां प्रमाणे शुभ वर्ता 14:27 म्हणटा जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 म्हणटा की म्हजेंच समाधान हांवें तुका दिलां. संवसाराचें न्ही. संवसार समाधान 4 दिसां म्हज्या मोगाचें न्हू. कितलोय पातयणीचो मनीस जावं दी जावं फुरो एक ना एक टायमार आमच्या जिवितान कितें ना कितें तो घाय करतास, दुखयतास तो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू तेन्ना जेन्ना तूं सुम्या सांगता बळवंत जावन रावताय ताचें समाधान तूं अनुभव करना. तें जाल्यार कोणेंय तुका घाय करूं दी, कोणेंय तुजें नांव पाड करूं दी, कोणेंय तुका अन्याय करूं दी, कोणेंय तुका फसोवं दी,
कोणीय तुका सकयल घालूं दी ते तुका फरक पडना कित्याक तूं तुज्या देवा थंय बोलवून जावन आसाय. पळय म्हज्या मगाचे न्हू स्तेपनाक फातरयत आसतना स्तेपनाचे दोळे सरकार ताणें दिश्टमान रावलो. जेन्ना स्तेपन इतल्या पवित्र म्हणजे सत्यान बरलो की देवाच्या मोगान ताचे काळीज लासतले. स्तेपनाचे काळीज सोम्याच्या मोगान लासतले. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू स्तेपना फातरयतात ताका फातर लागानातलो जावं फुरो म्हळ्यार पवित्र आत्म्याच्या दैवीक सत्यान भरून आसतना फातर त्या कुडीक लागानातले. तो सर पळयता, सर उक्तो जालो पळयता, बापाक जेजूक त्या स्वात्या तो पळयता. आमच्या जिवितान म्हज्या मोगाचे न्हू कितके कश्ट येवं दी, अनवर येवन दुख येवं दी, आमची दिश्ट सरकार आसूंक जाय. हर एक दिसा जेजूक पळयतले आमी जावंक जाय. आमी सडवण अनुभव करून घेतली जावंक जाय. म्हज्या मोगाचे न्हू पोर हांवें तुमकां टेस्टिमोनी म्हणलें केन्ना हांव बांदार इटे म्हजो हात जळोन गेलो उलपाचो इतलो उलप मायक हातान दवरूंक जायनातलो. थोड्या वेळान हांवें चिंतलें की ही म्हज्या हातान हुलपणी मात्र न्हय गी, दुखता मात्र न्हय गी. ही दूख हांवें घट्ट स्ट्रॉंग करून आज सोसून घेता. कित्याक म्हळ्यार कितले लोक मुचेन कितें चड कश्टान आसा, कोणाचे पांय कुसलात, कोणाचे कितें कितें समस्या आसा, ही दूख कांयच न्हय. हांवें केअर करुना. स्टेजीर गेलो दैवी सकत म्हजे देवान आयले अनुभव भोगलो. सगळे अस्कत काय म्हजी नापयस जाली आनी पळयलें थंयच कितली अद्भुत अजापा. त्या खातीर ल्हान ल्हान कश्ट म्हज्या मोगाचेर हे सगळे स्विकार करचे. आमी हर एक दीस सांगते रावचे न्ही. सण सोडूंक जाय ल्हानशे प्रॉब्लम्स आनी सुम्या ते बळवंत जावं रावंक जाय. त्या खातीर म्हणटा की परतून एफेसकाराच्या पत्रांत 22:4 आनी 3 एफेशियन चॅप्टर 4:2-3 सदांच ल्हानवीक बोळी आनी सोंसणीक जावं चला. एकामेकाचे चड उणें तुम्ही मोगान सुदर्शन वरा. आज कितेंय तुमच्या भितर चड उणें जाता ते मोगान सुदर्शन वरा. रागान, द्वेशान, हंकारान ह्या फारीपण काणयोच्या उद्देशान न्हय. रागान, द्वेशान, प्रत्येक तरां क्रोधान, हंकारान फारीपण घेवच्या उद्देशान न्हय. ताच्या बदलाक सदांच ल्हानवीक बोळी आनी सोंसणीक जावं चला. एकामेकाचे चड उणें तुम्ही मोगान सुदर्शन वरा. एकामेकाचे चड उणें तुम्ही मोगान सुदर्शन वरा. खंयच्यान मोगान सुदर्शन वरा. परतून म्हणटा की आमकां पळया पण मोगान सुदर्शन वरा. वर्ड सेकंड म्हणटा की पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवट आयलात. एकामेका थंय समाधानान जिवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. समाधानान जिवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. म्हणजे मोगाचे न्हू आज आमच्या कुटुंबात समाधान ना. आमच्या संघ संस्थांनी असमाधान. प्रत्येक टायम काम करचे तें असमाधान. जावं फुरो आमच्या पार्टनरा सांगत आमकां असमाधान. जावं फुरो म्हज्या मोगाचे न्हू आज खंयच्या हुद्द्यार आसा थंय आमकां समाधान दितलो. जेजू आमच्या सांगात आसा. त्या आज आमी मागया हर एक दिसा येवचे ल्हान व्हड कश्ट दिसपट्टे कश्ट आमी मोगान स्विकार करया. न्हय फुरपूर नासतना फुरपूर न्हय अयो म्हज्या जिवितांत कित्याक कश्ट येले न्हय. आमी मोगान स्विकार करया. कित्याक सोमी विस्वासी दयाळ तो मोगाळ जावन आसा. तोच आमकां आयचे दिसा जियोंक शिकयतलो. एक घडी आमचे दोळे धांपया. ह्या गायनांत आमी देवा अर्घ दिवया. वाकण्या दिनवासया हांगा अशे 2 टेस्टमनी आमी जाण एकले आयकुया. जेजू मोगाळा तुजे रावपाक येता. जेजू दयाळा कश्टाची मोडा मुझे आयल्या वेळा. तुजे मोडा मुझे आयल्या वेळा.
म्हजो इश्ट मोगाचो हर एकचेर म्हाका पावचो तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगारा तुजेर हांव पातयेता जेजू दयाळा कश्टाची मोडा मुजेर आयल्या वेळार तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगारा तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगारा. Praise the Lord. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. हांव पावलीन म्हज्या फ्रेंडाच्या भावाची साक्ष दिवंक आशिता. ताका मेडिकल टेस्ट करूंक आसलें मलेशिया कामाक वचूंक. ते दळा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घायलें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर कीर्तन 27:1 आनी कीर्तन 9:9 दिलें आनी हांव हें देवाचें उतर ताकाय दिवन धाडलें. आनी आमी सक्रामेंतांत असल्या जिवंत जेजू कडेन मागून आसल्यांव. देवान आमचें मागणें आयकून ताचे मेडिकल रिपोर्ट पुरा बरे येवन तो आतां मलेशियाक ताच्या वावराक गेला आनी ताचें कामय बरें आसून तो बरो आसा. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या म्हज्या देवाक आमी अर्गां दितांव आनी तशेंच म्हज्या हर एक गरजांक देव आदार दिवनूच आसा. त्या देखून म्हज्या सोम्याक हांव सदांच खालती जावन रावतां आनी म्हाका हर एक वेळार देवाचें उतर दिवन देवाचेर भावार दवरूंक शिकयल्या ब्रदर प्रकाशाक हांव देव बरें करूं म्हणटां आनी देवाची धाराळ आशिर्वादां तांचेर आनी ताच्या टिमाचेर मागतां. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 हांव देवाक अर्गां जावन म्हजी साक्ष दिवंक आशितां. म्हजी वळखीच्या कुटुंबांतले चेडवाची साक्ष दिवंक हांव आशितां. तें कॉलेजाक वेता म्हूण सांगून गेल्लें चेडूं घरा पाटी आयलें ना. तांची कुटुंबांची सगळीं खंतीन बुडून थंय हांगा सोदनेर पडलीं. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घायलें आनी तांणी म्हाका देवाचें उतर कीर्तन 121 आनी कीर्तन 23 वाचूंक दिलें. हांवें हें उतर तांकां धाडून दिलें आनी मागूंक सांगलें. हांवें सक्रामेंतांत आसल्या जिवंत जेजू कडेन भावार्थान मागलें. चेडूं खंय आसल्यारी जिवाक कांय बादक नासतना परतून हाड म्हूण. तशेंच 3 दिसां उपरांत चेडवाक जिवाक कांय बादक नासतना तांकां तें मेळ्ळें. इतलें व्हड अजाप केल्ल्या म्हज्या देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. प्रेज यू जीजस. थँक यू जीजस. हालेलुया. हालेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देवाचें धाराळ आशिर्वादां वतूं म्हूण आनी बरी भलायकी तांकां सदां देव फावो करूं म्हूण मागतां. थँक यू जीजस. हालेलुया. हालेलुया. 5 पासून आमी उसारी आंगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. Psalm chapter 86 verse 5. सोम्या तूं दयाळ आनी बगसूंक तयार, तुका उलो मारतनाचेर अपरमीत तुजो मोग. Psalm chapter 116 verse 5. सर्वेस्पर दयाळ आनी नितीवंत, आमचो देव काकुळदार. Sirach chapter 2 verse 11. कित्याक सर्वेस्पर दयाळ आनी काकुळदार, तो पातका बक्षिता आनी कश्टाच्या दिसांनी निवारता. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सर्वेस्पर आपल्या बियेतल्यांची दया करता. Sirach chapter 2 verse 7. सर्वेस्परा बियेतल्यांनो ताच्या काकुळतीचेर भरवसो दवरा, तुमी पडना जावच्याक वांकडी वाट.
हांव विल्मा मंगळूरतावन आमच्या कुटुंबाचेर देवा बापान घाल्ल्या आशिर्वादा खातीर म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. गळाय केल्ल्याक देवा बापा कडेन बोगसाने मागता. देवाचें उतर जिवे आनी क्रियात्मक तें खरें. पाजिल्ले 2 धारीचे तलवारी चड कातरूंक शकतात आसले. हे विचित्र सत्तेन भरलेलें देवाचें उतर ब्रदर प्रकाश डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुप हांणी आमकां दिल्लें. आमी आमच्या कुटुंबाच्या तेरसा वेळार निरंतर पठण करनाशिल्ल्या देवाची कृपा आमच्या कुटुंबाचेर विविध रितींनी वाळून आयली. आमची आर्थीक स्थिती बरी जाली. आमच्या पुताक ताचे शिकप शिकच्या पवित्र रत्नाची विशेष जाणवाय मेळ्ळी. PUC 96% मेळ्ळे. CET, JEE, आयसर ह्या सर स्पर्धात्मक परीक्षांनी बरे मार्क्स आपणावन नवार्दीक शिकपाक क्षेत्र ताका फावो जाले. आतां ताच्या आशे प्रमाणे इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ सायन्स एज्युकेशन अँड रिसर्च आयसर ह्या विश्वविद्यालयान ताचे रिसर्च शिकप करूंक भरती जाला. देवान ताका उन्नत रितीचे शिकपाक क्षेत्र फावो केला जाल्यार देवाच्या ह्या विचित्र सत्तेन भरलेल्या पवित्र उतरांनी आसची सकत जावन आसा. ही विचित्र रितीची सकत आमी देवाच्या उतरांतावन अणभव केल्या. इतली वर्ती अद्भुत बेसांव आमच्या कुटुंबाचेर घाल्ल्या देवा बापाक काळजांतावन आमी अर्गां दिता. अर्गां बापाक, अर्गां जेसूक, अर्गां पवित्र आत्म्याक आमचे खातीर सदां मागच्या देवाचें उतर दिवच्या ब्रदर प्रकाश डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुप हाच्या पंगडाक देवाची दराळ आशिर्वादा मागता. थँक्यू जेसस. हांव ग्लॅडीस. म्हाका देवान केल्ल्या उपकारांक अर्गां आनी साक्स दिता. लास्ट इयर ऑगस्ट म्हयन्यान म्हज्या पोटांत लेफ्ट सायडीक एक ल्हान गुळो जालो. डाक्टरा लागीं टेस्टाक वेतना तांणी दुबाव उसरलो आनी चॅकअप करतना रिपोर्ट पॉझिटीव आयलो आनी ऑपरेशन करून काडीचें म्हळें. ते दाडा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हीं देवाचीं उतरां सांज सकाळीं म्हणलें बरी हांव उसरतलीं. म्हजें ऑपरेशन बऱ्यान जालें आनी मुखलें ट्रिटमेंटूय जालें. उपरांत 6 म्हयन्या उपरांत परत्या चॅकअपाक वेतना म्हजो रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. देवाक जावं अर्गां, होगलाप आनी मान. दुसरी जावन आसा म्हज्या दुयेंचे फर्स्ट डिलिव्हरी नॉर्मल जावंक मागल्लें. ताची डिलिव्हरी नॉर्मल जाल्ल्या खातीर हांव काळजांतावन अर्गां दितां. देवाक जावं अर्गां, होगलाप. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. एकडे आमचे दोळे धांपी आज माग्या मगाळा बापा ह्या स्वत कितली भावणे पिडेस्त आसा, कश्ट आसा, गँग्रीन जाला, पांय कट केला, गाय पेकाना, गायन पू येते आसा, आज गाय कुसते आसा. जेसू आज आमी तसल्या भावण्या तुज्या मुखार उबारता. सुम्या तांकां सोशी कृपा दी जेजू. कोणा कॅन्सर आसा, 1st, 2nd, 3rd, 4th स्टेज कॅन्सर, जेजू तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर. ती सोशी कृपा तांकां दी. हॉस्पिटलांत कितली बाबडी आमची वळवळते आसात, आज पिडेत तावन तांकां सोसून वचची कृपा तांकां प्राप्त कर जेजू. आज आमी तुजेले परतून मागता. आमचेले माग म्हणल्यार जण एकला ल्हाना व्हडांक आशिर्वादीत कर. बेसांवांनी भर, कृपेन भर. तुज्या नांवाचेर पातयेवन आज मागता आसतना वर्ती आशिर्वादा ताची जिवितां वळोवन दी. आज आमच्या भुरग्यांचेर, तरणाट्याचेर एग्जाम सुरू जावन आसा. आमच्या भुरग्यांक जाणवायन भर जेजू. आमच्या भुरग्यांची अस्कत का पयस कर जेजू. आमच्या भुरग्यांक तुज्या पदव्यान भर जेजू. सगळ्या वायटांतावन आमच्या भुरग्यांक राखोवन व्हर. आमच्या तरणाट्याचो फुडार नंदन जाल्लो जावं दी. पारगांवांत आसता आमच्या तरणाट्यांक बरी कामां मेळोवन दी. पारगांवांत आसता आमच्या तरणाट्या जिवीत नंदन जाल्लें जावं दी. आशिर्वादा तांच्या जिवितांत देवन येवं दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. मोगाचे न्हू प्रत्येक हरीस देवा अर्घा दिया. देवाच्या उतराचेर वळवून जावं रावा. येवकरिस्ता ते थीर पातळी दवरून रावा. परतच्या टेस्टिमनी आयकुया. सोम्याक आमी अर्घा दिवया. आमेन. हांव कुडयल टावन मदींच साक्ष दिवंक हांव कशी उरता. म्हाका मस्त दिसता हांव मातये दुखून कार्ड दुखू बरें आसलें ते कितें कितले वखद केले रे ते म्हाका समजले दूख सोडत जावन नासली. ताच्या मागीर हांवें ब्रदर प्रकाश पेटिशन धाडलें. त्यांनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें हांव सदांय रिपीट करनासलें. आतां म्हजें मात दुखू पेंकाड दुखू सगळे गूण जाला. देवाक जावं अर्घ आनी महिमा. गळाय केल्ल्याक देवा कडेन बोगसाने मागता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच म्हाका परिक्षेंत बरे मार्क्स मेळचे खातीर हांवें मागूंक सांगिल्लें. तेणी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. आतां म्हजे मार्क्स फर्स्ट क्लास पास जाला. देवाक जावं अर्घ आनी महिमा.
हॅलो, प्रेज द लॉर्ड. हांव उडपीतावन उलयतां. हांव म्हजी एक टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजे जेरकेचो कुमगार आशिल्लो मेयांत, तो बऱ्या तरेन जावंक हांवें ब्रदर लागीं मागणें विचारलें. आनी म्हाका ते मागणे म्हळ्यार आमी रिपीट करनाशिल्ले हांव. कित्याक म्हळ्यार म्हाका मस्त अडखळ्यो आशिल्ल्यो. जेरकेचो कुमगार बऱ्या तरेन जालो. देखून काळजान जावन हांव जेजूक अर्गां दितां. मस्त अडखळ्यो आयल्यो पूण देवान राखलें. देखून काळजां जावन जेजूक हांव अर्गां दितां. अर्गां तुका सुमिये जेजू, सगळ्याक तुका सुमिये जेजू, महिमा तुका सुमिये जेजू. My name is Glervina and I want to testify on behalf of my son. On 8th September, he had his geography paper and he wasn't prepared at all. He was very frightened and worried. We have been praying the scriptures given to us for him since a year now. I told him not to worry and trust in the Lord. He had hardly read 3 pages out of the 8 pages of his chapter. Just trusting in the Lord, he gave his paper, and the Lord blessed him. He scored full marks, 20 on 20. All glory to Jesus, who is a faithful God. Thank you, Brother Prakash and team. May God bless you all abundantly and your ministry. Recently, I was suffering with recurring pilonidal signs and I was in very bad pain. So I reached out to Brother Prakash and his team. They provided me with Word of God and I kept repeating it. And within a week's period, my pain went away and the wound was healed. I thank Brother Prakash and his team for the support. Praise the Lord. Hallelujah.